कितें हांगा एक्झॅक्टली कितें प्रॉब्लेम जाला? उदक हाडयला आमकां तळ्या वयल्यान उदक हाडचें पडटा. आमच्या तळ्यांच्या सुभाष बाईला थंयसून आमकां वयरसून उदक हाडचें पडटा. ह्या उदकाचो प्रॉब्लेम जाता तुमकां? भुरग्यांक बी शाळेन वचूंक गावना. येता न्हू सगळीं भुरगीं आतां शर्मिला वर्सावाडा वानते हांगासर आमकां उदकाक आमी न्हावन धुवन आमी उदकाक वयता. चवथीक बीन आतां फाल्यां ह्याच उदकांच्यान आमी वचपाचे न्हावन धुवन वयता. तेन्ना घाणेरडें उदक न्हू हें कितें मलेरिया जावंक शकता उदकाक लागून, कितें आनीक प्रॉब्लेम जावंक शकता. भुरगीं येवंक लागता आमच्या फाटल्यान तांकां कुळयो जाता. तळ्यार वयता आमी माथ्यार कोसुबे वयर वयर तांच्या बाईल्या म्हणजे ह्या उदकाक लागून तुमकां प्रॉब्लेम जाता? प्रॉब्लेम जाता. तुमलेले असल्यार प्रॉब्लेम जायना कोणाक, जातात न्हू सगळ्या लोकांक. पयलीं अशें तुमण आसले ते त्या खातीर आमकां प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमी हें करता न्हू. पण हेका लागून तुमी पंचायतीक बीन कितें सांगलेलें अशें? लोकल पंचाक सरपंचाक सांगलेलें? मागीर ते कितें म्हणटा? तेंच्यांनी खूब प्रयत्न केले पूण ते कितें जाता परते परते ती घालता. काढलेले करून सॉल्व जाले काय ना ते परते घालता. ओके. आता तुमच्या मागणी कितें आसा? आमची मागणी म्हणजे ते पयलीं कशें उदक वयतालें तशें वयचेले. मागीर उदक तुमचेंच न्हू न्हू इतकेंच आमच्यांनी काय ना. पांडुरंग गावडे. हांव एक 2 किलोमीटर ते 3 किलोमीटर वयर म्हाजें घर आसा. हांव डेली सकाळचो कामाक वता. म्हाजी 4 व्हिलर आसा. फाटल्या वर्साच्यान हो जो प्रॉब्लेम जो आसा तो हांगासर सुरू जाल्लो आसा. इतली वर्सां कांय इश्यू नाशिल्लो. आतां हें उदक जें आसा न्ही तें साठपाक लागलां हांगासर. आनी कितें जाता की आमी डेली हांगासर प्रवास केल्या उपरांत ती गाडयो ज्यो आसा न्ही ते कामाक येता. खंयची क्लच प्लेट वयता आनी कितें वयता 2 व्हिलर वतलो जाल्यार वचपा मेळना. हें आमकां बेश्टेच एक नॉर्मल रोड हो. आमी हांगासून गाडी व्हरपाक जाय. आमकां प्रॉब्लेम येता की हांगा हें उदक सांठून उरता. तेका लागून खूब आमकां हांगासर त्रास सहन करचे पडटा. ह्या नागरीक ह्या गांवचो ह्या वतीन हांव ह्या जे भिरोंडा पंचायतीचे जे सरपंच आसा तशेंच हांगा गांवचे जे पंच जे आसा आनी आमचे MLA जे आसा डॉक्टर देविया राणे हाका विनवणी करता की हे जे आमकां जे उदक सांठटा म्हणून त्रास जाता न्ही ते त्रास बेगीच्या बेगीन कितें तरी हांगासर कितें सोल्युशन काडून हे आमकां जे उदक सांठटा त्या प्रॉब्लेमांसून हांगासून आमकां सुटका करून दिवची ही इतली मागणी. तुम्ही पंचायती कडेन अप्रोच जाल्ले? हय, आमी कितलेय फावटी पंचायती कडेन आमी म्हणजे सरपंचाक फोन करून सांगला. तशेंच हांगासरले जे पंच सदस्य आसा तांकांय सांगला. पूण ते पंचायत लेवलारसून कांय हें जायना, सोल्युशन जायना. म्हणजे आमी कितले फावटी अप्रोच जाले फक्त आमी तांकां लेटरां दिवना. ओरली अशें आमचें जें कितें हांगासर आमी डिफिकल्टी फेस करता ते आमी सांगल्या. पूण तेजेर अजून कांय सोल्युशन आनी आतां जाला कितें लास्ट इयर आमी कशें करून 1 वर्स काडलें अशें ह्या हितूनसून. आमच्यो गाडयो मोडल्यो, आमकां खर्च खूब आयलो. पूण ह्या वर्सा आतां ही सुरवात पावसाची. हे जे कितें आतां आमी प्रॉब्लेम फेस करता ते तांकां जे कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा किंवा आमचे जे कोण पंच सदस्य किंवा MLA आसा तांच्यांनी हाजेर लक्ष घालचें आनी हे आमकां प्रॉब्लेमांसून कितें तरी सोल्युशन काडून दिवचें इतली मागणी.